मानाधिक मंत्री सोशल वेलफेअर आणि आर्काइव्स अँड आर्किओलॉजी आमचे सुभाषबाब फळदेसाय, आमचे सरपंच रिवणाचे वैशाली नायक, डेप्युटी सरपंच सूर्या नायक, एक्स MLA वासुदेव गांवकर, सुरेश ZP मेंबर, आमचे मंडळ प्रेसिडेंट बायो भंडारी, जनरल सेक्रेटरी राजेश गांवकर, गणपत नाईक प्रभारी, सुवर्णा तेंडुलकर चेअरपर्सन ZP, मुद्दम आयले सगळ्यांक म्हजो नमस्कार आनी माय मोगाचो योगा। हांव देवा कडेन मागतां की तुमकां सदांच सुख समाधान समृद्धी आनी आरोग्य मेळचें म्हणून हांव देवा कडेन तुमच्या सगळ्यां खातीर मागतां। हांव 26 वर्सां जालें हांव सामाजीक कार्यान आसा, हांव शिक्षण क्षेत्रान आसा। आमी डेम्पोचे RPS क्लास चलयतात, तातूंत आमी 3 हायर सेकंडरी आनी 2 प्री युनिवर्सिटी कॉलेजेस चलयतात, डेम्पो कॉलेज आनी SS डेम्पो कॉलेज। हातूंत आमी केन्नाच भेदभाव करनात। हातूंत सगळीं क्रिस्तांव म्हण, हिंदू म्हण, मुसलमान म्हण सगळीं शिकतात। विद्यार्थी, आमचे शिक्षक, आमचे ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफ सगळे। दुसरे आमी चलयतात डेम्पो विश्व ग्रामशाळा, तातूंत आमी 8 स्कुलां चलयतात। आमी 2016तल्यान आमी सुरू केलां आतां पर्यंत। तातूंत आमी दोन्ही करतात, आमी साधन सुविधाय करतात आनी आमी अकॅडमिक्सय करतात। आनी म्हाका खरीच खुशी येता तुमकां सांगपाक की पयली पर्संटेज आमी घेतली तेन्ना 35 to 40% आशिल्ली, आतां ती ऑलमोस्ट 90%चेर आयल्या। म्हाका खरी उमेद जाता तुमकां सगळ्यांक सांगपाक। आनी हातूंतय आमी जात पात आमी केन्ना धरना, सगळीं जाणां हातूंत शिकतात। आतां तुमकां खबर आसा की गोंय हे एक सामाजीक एकचाराचें एक आदर्श राज्य। हातूंत हिंदू आसूं, क्रिस्तांव आसूं, मुसलमान आसूं सगळीं आमी एकत्र रावतात, तें तुमकां खबर आसा। BJPच्या कार्यकाळान तुमी पळयलां इतले आमी तांणी इतले कामां केल्यात ती। हांगा आमचे RIT कॅम्पस हांगाच आसा, NIT आसा हांगा बायोडायवर्सिटी पार्क आसा, दुसरें म्हणटा नॅशनल फॉरेन्सिक युनिवर्सिटी जी फोंड्या आसा, मागीर मनोहर पर्रीकर बायपास तिची निवडणूक जातली म्हणून आनी बऱ्याच्या बऱ्या आमकां पूर्ण खात्री आसा। दुसरें म्हणटे हांव तुमकां सगळ्यांक आन्सर करपाक सोदता। तुमी प्रश्न मांडिल्लो की हांव एकदां निवडून येतरी हांगा दक्षिण गोंयांत एक कार्यालय उगडपाची म्हजी पूर्ण इच्छा आसा आनी हांव तें करतलें। दुसरें म्हणटे जे कितें दक्षिण गोंयच्या विकासा खातीर जे कितें प्रकल्प आसा, जे कितें गरज आसा ते हांव MP लेट स्किमांतल्यान हाडपाक पूर्ण प्रयत्न करतलें आनी हो म्हजो आश्वासन हांव तुमकां दितां। सगळ्यांचें देव बरें करूं। जय गोंय, जय भारत।